कोडार जावपी आयआयटी संदर्भात खासा ग्रामसभा घेवपाक बेतोडे निरंकालचो सरपंच कित्याक टाळटाळ करता असो प्रस्न कोडारच्या थळाव्यांनी केल्या। कोडार आयआयटी जावची ना म्हणून सरकारान तोंडी सांगला, मात अजून मेरेन लेखी कांयच दिवना, देखून थळावे बेजार आसात। कोडार आयआयटी जावची ना अशें लेखी पत्र दिवचें अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या। सरपंचाक वारंवार ग्रामसभे खातीर एक हेजे गव्हर्मेंटाच्या प्रपोजला प्रमाणे मेमोरंडम दिल्लें आशिल्लें, पूण सरपंचान 28 तारखेक ग्रामसभा घेता सांगलेली। मेमोरंडमाचेर तेंच्यांनी पंच मंडळान सायन मारलेली, पूण 28 तारखेच्या जाग्यार 5 तारखेक घेता म्हणल्यार तिवूय घेतली ना। तेन्ना सरपंच ही ग्रामसभा घेवपाक कित्याक टाळाटाळ करता हें आमकां खबर ना। तेजेर कोणाचो दबाव येता काय तो तेजी मानसीक स्थिती बरोबर ना, कित्याक आयआयटी खातीर तेणें त्या जाग्यार अजून मेरेन सरपंच येना त्यान भेट दिनाशिल्ली, त्या खातीर तेजेर एकालो कसलो दबाव येता जाय। पूण आमी हालींच आयकल्लें आसा की सरपंचाच्या जाग्यार एक चिऱ्याची खण इंग्लीश लिगल चालू आसा आनी ते हितून मोठ्या प्रमाणात चिरे काडप चालू आसा। तेन्ना हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या पी आयक त्या जाग्यार बेगिनात बेगीन वचून थंयसर ती इन्स्पेक्शन करचें आनी जर तर तेजेर कारवाई जाली ना 2 दिसां भितर आमी तेजेर सरपंचाचेर कंप्लेंट फायल करपाची आसा। ग्रामसभा जावची अशें म्हणून आमचो पयलींच्यान एक डिमांड आशिल्लो आनी ताका आयज जवळ जवळ म्हाका दिसता 19 तारखेर दिल्लें आसा आनी आयज 7 तारीख म्हणजे 1 म्हयन्याचो ताका परेड आसता एक्चुली, पूण तेजे प्रमाणे तेणें जी ग्रामसभा अर्जंट आसा ती ग्रामसभा तेणें घेवपाक जाय आशिल्ली, तो ग्रामसभा घेवपाक खंय ना खंय तरी टाळाटाळ करता। ताका लागून आमची ग्रामस्थाच्या वतीन अजुनूय आमी ताका विनंती करता की तेणें एक ग्रामसभा आसा ती ग्रामसभा तेणें एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जी ग्रामसभा आसा ती तेणें घेवपाक जाय। आनी बिडवोक आमी आयज मेळपाक गेल्ले, पूण बिडवो आयज खंय तरी ट्रेनिंगेक गेल्लो आसा, ताका लागून आमकां तो मेळना किंवा फाल्यां आमी परत वचपाक शकता तेजे कडेन। पूण फाल्यां आमकां अशें कळिल्लें आसा की फोर्थ नायट मिटींग आसा फाल्यां, हे फोर्थ नायट मिटिंगेक बाकीचे पंच मंडळ जे आसा तेंच्यांनी तरी तेजेर खंय ना खंय तरी ताका सांगचें आनी ही एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ग्रामसभा आसा ही आमची तेणी घेवची अशी आमकां आमकां आमची तेंची रिक्वेस्ट आसा। आमी ताकाच लागून हांगासर आमी येयल्ले आसा। बिडोक दिना तुमी हेजी पयली लेटर? ना, बिडवोक आमी दिला, बिडवोक दिला आनी पंचायतीक दोनी बरोबर दिल्लें आसा। सप्टेंबराचे 18 तारखेर दोगांकूय दिल्लें आसा। सो स्पेशल ग्रामसभा जायत तुमकां? पण स्पेशल ग्रामसभा ही आमी 704 लोक ज्या वेळार सांगता त्या वेळार खंयच्याच दबावा अंडर तेणी सरपंचान येवचें न्हू आनी ही ग्रामसभा जर घेत जाल्यार कोण तेजेर कोण कांयच म्हणजे वायटपणान अशें कोण कांय येना, आमकां बरेपणान सगळें आमी निभयल्लें आसा।